शुक्रारा दीस जाल्ल्या बसकेन कसलोच निर्णय जावंक नाशिल्ल्यान मुरगांव पालिका कामगारांनी तांचो संप चालूच दवरला. मुरगांव पालिका वाठारांत सगळे कडेन कचऱ्याच्यो घाणी पडिल्ल्यान निमणे पालिका प्रशासनान कामगारां बरोबर बसका घेवन विशय सुटावो करपाचो प्रयत्न चलयल्लो. शुक्रारा दीस जाल्ल्या बसकेन कामगारांच्यो कांय मागण्यो मान्य करपाचें आश्वासन दिल्लें खंय, मात कामगारांक दिल्लें तेंच उतर बरोवन दिवपाक प्रशासनान न्हयकार दिल्ल्यान बसकेंत कसलोच निर्णय जालो ना. आमकां DMA कडल्यान आनी एडमिनिस्ट्रेटर कडल्यान हें आयलें की आमी डिस्कशनां येतात आनी तुमचो सगळे इश्यू सॉल्व करतात म्हणून. सो अकॉर्डिंगली आमी हांगा आयले आनी ताणें आमकां वयर आफोवन व्हेलें आनी आमी आमचे एक्झिक्युटीव कमिटी घेवन वयर डिस्कशनाक गेले. थंय डिस्कशन जालें. पयलो आमचो इश्यू असो जालो की हांकां पगार आनी तांचे बँकेन डिडक्शन जाता तें डिडक्शन जायनाशिल्लें. तें डिडक्शन दाखयतालें हांगा पूण बँके पावनाशिल्लें आनी LICचें डिडक्शन जातालें पूण LIC पावनाशिल्लें. सो आमी तांकां कितें सांगलें, हे पयलीं ह्यो 3 गोश्ट्यो तुमी इमिजिएटली आमकां दियात. जनरली पगार नासतना काम करूं जायना, ह्यो 3 दियात आनी बाकीचे आमकां जायते इश्यू आसात. 7th पे कमिशन, 7th पे एरियस आशिल्ले, मागीर DA एरियस, मागीर रिटायरमेंट पेन्शन, मागीर कपड्याचे हे सगळे अलावन्सीस कांय दिवना. ती म्हळ्यार आमकां एक डेट घाला आनी ती आमकां तुमी एक म्हयनो म्हण 2 म्हयने 3 म्हयने घे, डेट घालून दियात आनी आमकां सांगात अमके दिसा दिता म्हण. सो ताणें कितें तरी ड्राफ्ट केलें आनी मागीर आमकां आमी म्हणलें वाचून दाखय. वाचून दाखयल्यार ताणें अशें म्हणलां की आपूण तुमची सॅलरी आनी तें डिडक्शन बीन वीथ इमिजिएट इफेक्ट दिता म्हणटा. तो इमिजिएट इफेक्ट म्हणजे केन्ना कांय सांगूं शकना न्ही. सो म्हणल्यार आमी तें डेट घाल, पगारा डेट घालपाक तुका कितें आसा. तो तंपालो की बील थंय रिएम्बर्स जावं जाय अशें कितें सांगतालो. ती लागला म्हळ्यार 1-2 दीस लागता न्ही, कळटा न्ही. तूं 1 दीस एक्स्ट्रा घाल आनी डेट घाल, पूण तो डेट घालपाक तयार ना. बाकीचे जे अलावन्सीस कितें आमगे एरियस आहा तें तो बरोवन दिवपाक तयार ना. तो म्हणटा इतलें सगळें आपूण बरोवन दिवपाक शकना. सो म्हळ्यार आमकां हें मान्य ना. सो आमी सांगलें की आमकां हें मान्य ना. ते उठून गेले, आमी उठून सकयल आयले. सो तो पर्यंत तें डिटेल कांय रिटर्न जायना तो पर्यंत ही परिस्थिती अशी आसतली. सो तुमी हो जो हे आसा स्ट्रायक आहा तो कंटिन्यू करतले. सेकंडली आमी अशें आयकूं येला, खरी खबर ना की एस्मा लायता एसेन्शियल सर्वीस. आमी एस्मा लायता आनी एस्मा लायले म्हणटा स्ट्रायक करूंक मेळना काडून भितर उडयतले. आमी हांगा कित्याक रावले, आमी काय बोवाळ करपाक रावना हांगा. आमी म्हणटा की आमी काम केलां 30 दीस, आमचो पगार दी. आमी पगार मागप हें आमचें चुकता काय हें तुमी सांगपाचें. पगार काम केल्लो पगार आमी दी म्हणटा हें चुकप. प्रत्येकानी DMAन आपलो पगार घेतलो, एडमिनिस्ट्रेटरान आपलो पगार घेतलो. पगार ना म्हणटा आमकां लोकांक ना. आनी जे घाण काडटात, वास्को शहर निवळ दवरतात, ह्या लोकांक ना. सो अशी परिस्थिती आनी असली परिस्थिती म्हणल्यार आमी तयार ना. अशें आयकपाक येयल्लें की कोण कामगार बीन आसा जे काम संपार बसले तांकां कितें कामा वयल्यान काडून उडोवपाची बीन अशी कितें अफवा येयल्ली खरी? तशें आमकां कांय ना. कित्याक काडून उडोवपाचो प्रश्न ना. ते काडून उडयला मागीर आमी कशें जबाब दितले ते दितले तांकां. गोंयांत नगरपालिका वेंचणुक्यो जावपाच्यो आसात. अशा परिस्थितींत कामगार संपार गेल्ल्यान मुरगांव पालिका वाठार नितळ दवरपाक तशेंच लोकांची कामां करपा खातीर कामगार नाशिल्ल्यान लोकांक त्रास सोंसचो पडटा. देखून लोक बेजारल्यात. मुरगांवांत अशीच परिस्थिती उरल्यार वेंचणुकेचेर ताचो परिणाम जावपाची शक्यताय आसा.